नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. सर्गेस्त रवी नाईक हांच्या उगडासाक आर्गां ओंपपाक गोंय सरकारान 19 ऑक्टोबर 2025 दिसा सकाळी 10:30 वरांचेर कला अकादमीच्या सभाघरांत शोक सभा आयोजीत केल्या. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी बसकेन सांत्र सत्तरीच्या 94 रानां हक्काच्या दाव्यांक मान्यताय दिल्या. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान 2023-2024 आनी 2024-25 वर्साच्या राज्य युवा पुरस्कारा खातीर अर्ज करपाची मुजत 31 ऑक्टोबर मेरेन वाडयल्या आनी 13 ते 17 ऑक्टोबर मेरेन जावपी CPR जागृताय सप्तकांत माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यांनी वांटेकार जावचें अशें आवाहन राज्य शिक्षण संचालनालयान केलां. पुराय खबरो. सर्गेस्त रवी नाईक हांच्या उगडासाक आर्गां ओंपपाक गोंय सरकारान 19 ऑक्टोबर 2025 दिसा सकाळी 10:30 वरांचेर कला अकादमीच्या सभाघरांत शोक सभा आयोजीत केल्या. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री श्री देवेंद्र फडणवीस, गोंयचे आदले मुखेलमंत्री, उपमुखेलमंत्री आनी मंत्री ह्या सभेक उपस्थित रावतले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सर्गेस्त रवी नाईक हांच्या सगळ्या हितचिंतकांक ह्या सभेक हाजीर रावपाचें आवाहन केलां. रवी सिताराम नाईक हांचो जल्म 18 सप्टेंबर 1946 दिसा फोंडा हांगा जालो. तांणी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष, काँग्रेस आनी भारतीय जनता पक्षाच्या तिकेटीचेर वेंचणूक लढयली आनी मुखेलमंत्री, उपमुखेलमंत्री, मंत्री, खासदार आनी आमदार म्हूण गोंयच्या लोकांची सेवा केली. 2022च्या विधानसभा वेंचणुकेंत ते भाजपाच्या उमेदवारीचेर फोंडा मतदारसंघांतल्यान वेंचून आयले. सद्याच्या मंत्रिमंडळांत ते शेतकी, नागरी पुरवण मंत्री आशिल्ले. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी बसकेन सांत्र सत्तरीच्या 94 रानां हक्कांच्या दाव्यांक मान्यताय दिल्या. जिल्लोधिकारी पावड्या वयल्या बसकेन 101 अर्जांचेर चर्चा जाली. तातूंतले 7 अर्ज उपविभागीय समिती कडेन धाडले. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांणी ही म्हायती दिली. जिल्लो समिती कडेन येवपी अर्ज बसका घेवन बेगीन निकालान काडटात. अर्जांत कसली चूक आसल्यार वा औपचारीक रितीन पुराय जावंक ना जाल्यार ते परतून उपविभागीय समिती कडेन धाडटात. डिसेंबर मेरेन प्रलंबीत आशिल्ले रानां हक्कांचे दावे निकालान काडपाचें लक्ष्य सरकारान थारायलां. हे लक्ष्य पुराय करपाचे दिकेन काम चालू आसा अशें तांणी सांगलां. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान 2023-24 आनी 2024-25 वर्साच्या राज्य युवा पुरस्कारां खातीर अर्ज करपाची मुजत 31 ऑक्टोबर 2025 मेरेन वाडयल्या. युवा उदरगतीच्या मळार तोखणायेची सेवा करपी सक्रीय आनी क्रियाशील व्यक्ती आनी आपवावुरपी संघटना, महाविद्यालयां, युवा क्लब आनी बिगर सरकारी संघटनां कडेन अर्ज मागयल्यात. वैयक्तीक पुरस्कारा खातीर 15 ते 29 वर्सां पिराये मदले युवक अर्ज करपाक पात्र असतात. अर्ज नमुनो, पात्रतायेचे नेम आनी अटी आनी हेर म्हायती खेळ आनी युवा वेव्हार संचालनालयाच्या www.dsya.gov.in ह्या वेबसायटीचेर अपलोड केल्ली आसा. इत्सूक युवकांनी ते डावनलोड करून घेवपाक जाय. पात्र युवक, आपवावुरपी संस्था आनी हेरांनी पुराय भरिल्ले अर्ज, केल्ल्या सेवेचे प्रमाणपत्र आनी दाखल्या सयत 31 ऑक्टोबर 2025 मेरेन खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालय, कांपाल, पणजी हांगा सुपूर्द करचे. थिये नवो गृहनिर्माण प्रकल्प प्रस्तावित जाला. हे सुवातेर सुमार 7 कोटी रुपया खर्चून फ्लॅट्स येवपाचे आसात. हो प्रकल्प बांदपा खातीर गोंय गृहनिर्माण मंडळान निविदा मागयल्यात. गोंय गृहनिर्माण मंडळाचे सोशल थिवी सेक्टर डींत हो प्रकल्प येवपाचो आसा. ह्या प्रकल्पांत 24 सिंगल बेडरूम फ्लॅट, रस्ते आनी दुरीग बांदपाक घाणयारे उदकाचो प्रकल्प आनी ट्रान्सफॉर्मर सुविधेचो आस्पाव आसा. ह्यो सगळ्यो सुविधा उबारपाक सुमार 7.73 कोटी खर्च अपेक्षीत आसा. निविदा सादर करपा खातीर 6 नोव्हेंबर 2025 ही निमणी तारीख आसा अशी कळवणी गृहनिर्माण मंडळान केल्या. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचक म्हळ्यारूच न्यूज रिडर घेवपाचे आसात. त्या खातीर अर्ज मागयल्यात. ह्या पदा खातीर पदवीधर, कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें आसा. अर्ज पावपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रूपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। तेरा ते 17 ऑक्टोबर मेरेन जावपी CPR जागृताय सप्तकान माध्यमीक आणि उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यांनी वांटेकार जावचे अशें आवाहन राज्य शिक्षण संचालनालयान केला। CPR म्हळ्यार काळजा आतकाच्या अचकीत प्रकरणात जीण वाचोवपी महत्वाची कुशळटाय दिवपी अभ्यास। केंद्र सरकारच्या भलायकी आणि कुटुंब कल्याण मंत्रालयान CPR करपाक सामान्य लोकांमदी जागृताय तयारी आणि क्षमता वाडोवपा खातीर 13 ते 17 ऑक्टोबर 2025 मेरेन राष्ट्रव्यापी हृदय फुफ्फुस पुनरुज्जीवन म्हळ्यार CPR जागृताय सप्तक घडोवन हाडला। विद्यार्थ्यांक आणि कर्मचाऱ्यां खातीर CPR प्रतिज्ञा दिवप, उपलब्ध ऑनलायन ट्युटोरियल वापरून फकत संपीडन CPRचेर प्रदर्शन करप, CPR तंत्र आणि मजतनीसाची भूमिका हाचेर पॅनल चर्चा वा उलोवपाची कार्यावळ करप आणि CPR जागृतायेचेर पोस्टर तयार करप, प्रश्नमाची वा निबंध सर्ती घडोवन हाडप अशे वेगवेगळे जागृताय आणि प्रशिक्षण कार्यावळी घडोवन हाडून सगळे शाळांक ह्या महत्वाच्या उपक्रमात सक्रियपणान वांटो घेवपाची विनंती केल्या। तशेंच शाळांक CPR for Life 2025 ह्या हॅशटॅगाचो वापर करून आपल्या कार्यावळीची खाशेलेपणां सोशल मिडियाचेर हाडची अशें आवाहन शिक्षण संचालकांनी सगळ्या सरकारी अनुदानीत मुळाव्या, उच्च आणि उच्च माध्यमीक शाळांच्या मुखेल्यांक केला। GST रिफॉर्म जाल्ले उपरांत वेगवेगळ्या वाठारांत ताचो फायदो लोकांक जाला, त्या संबंधान उक्तायिल्ली मतां आतां आयकुया। My name is Vaibhav Handekol and I'm the Assistant General Manager at Shari Toyota, Goa. The latest GST cut marks a significant win for both car buyers and also the automobile industry. For customers, it means more value for money and easier access to popular models. Also for manufacturers, benefit from increased demand from the market. Thank you. एक GST रिफॉर्म्स झाले आणि जीएसटीचो जो फायदो जालो तो सगळ्या वर्गाच्या लोकांक जाल्लो आसा। म्हणजे फक्त शेतकरीच वर्गाक असो थंय मध्यम वर्गाक जाल्लो आसा किंवा एकदम गाडी वगैरे घेणारे जे पॉश लोक असतात त्यांकाय जाल्लो आसा। शेतकऱ्याक हेचो मोठो फायदो कसो जालो जे आमी म्हणू की शेतकऱ्याक इन्कमांक टॅक्स खंयच बसना म्हणून असं पयलीं म्हटलं वता, पण एग्रीकल्चरल इन्कमांक डायरेक्ट टॅक्स जरी असलो जाल्यार एग्रीकल्चरल जी इनपुट्स असली, आपण जर पाण्याचो पंप घेतलो जाल्यार ताका 12 ते 18% टॅक्स असलो, ड्रीप इरिगेशनची पाईपलाईन वगैरे घेतलो जाल्यार ताका 12 ते 15% टॅक्स असलो, 9% टॅक्स असलो, खतांचेर टॅक्स असलो, म्हणजे मशिनरीचेर टॅक्स असलो, ट्रॅक्टर घेतलो किंवा वीड कटर घेतलो, विडर घेतलो जाल्यार ह्या सगळी मशिनां जी शेतकऱ्याक लागतात। बरो आनंद दिसता की आता लोकांनी ही योजना अंमलात हाडल्यानंतर कित्येक जणांनी फटाफट ट्रॅक्टर वगैरे घेतले, जिथे 12 ते 18% टॅक्स असलेले डायरेक्ट 5%चे हाडले। मडगांव साश्ट तालुक्यांतल्या राय पंचायतीच्यो सरपंच जेसिंता डायस हांचे आड दाखल केल्लो अविश्वास थाराव आयज संमत जाल्ल्यान तांकां ह्या पदा वयल्यान सकयल देंवचें पडलां। आयज जाल्ल्या मतदानात 6 आड 5 मतांनी हो थाराव संमत जालो। ह्या आदी ह्या पंचायतीन उपसरपंचूय बदलिल्लो। फाटल्या उपसरपंचान आपल्या पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान ह्या पदाचेर गॉडफ्रे आजवल्ड डिसोजा हे वेंचून आयिल्ले। वीज खात्यान काणकोण म्हालांतल्या चावडी नगरसे वाठारांत सर्वे नंबर 171/2, 3, 4 आनी 5 गोंय कृषी उत्पादन आनी पशुखाद्य मार्केटिंग मंडळ हांगा नवीन उबारिल्ले 200 kV ट्रान्सफॉर्मर केंद्र आनी जोडून आशिल्ली वीज यंत्रणा चालू केल्या। खेळ देशांतल्या लांब पल्ल्याच्या सर्तींत आस्पावी जावपी गोवा रिव्हर मॅरेथॉन ह्या वर्सा 14 डिसेंबराक जातली। देश विदेशांतल्यान सुमार 7,500 परस अधिक धांवपटू वांटेकार जावपाची आस्त आयोजकांनी उक्तायल्या। ह्या वर्सा ही मॅरेथॉन 42 किलोमीटर, 32 किलोमीटर, 21 किलोमीटर आनी 10 किलोमीटर आनी 5 किलोमीटर अशा 5 पंगडांत जातली। ह्या वर्सा शांतताये खातीर धावात अशी सर्तीची संकल्पना आसा। हवामान फाटल्या 24 वरांत राज्यांत कांय जाग्यांचेर हलको पावस पडला, खंयूच उटंगाराचो पावस पडपाची नोंद ना। फुडले 4 दीस कांय जाग्यांचेर जोगलावपाचो अदमास वेधशाळेन उक्तायला। आयज पणजे चडांत चड तापमान
34.5 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यान उणें 24.9 डिग्री सेल्सियस तशेंच मुरगांवां चडांत चड तापमान 32.6 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यान उणें 24.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. परतून एक फावट मुखेल खबरो. सर्गेस्त रवी नाईक हांच्या उगडासाक आर्गां ओंपपाक गोंय सरकारान 19 ऑक्टोबर 2025 दिसा सकाळी 10:30 वरांचेर कला अकादमीच्या सभाघरांत शोकसभा आयोजीत केल्या. उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी बसकेन सांत संतरीच्या 94 रानां हक्काच्या दाव्याक मान्यताय दिल्या. खेळां आनी युवा वेव्हार संचालनालयान 2023-24 आनी 2024-25 वर्साच्या राज्य युवा पुरस्कारा खातीर अर्ज करपाची मुजत 31 ऑक्टोबर मेरेन वाडयल्या आनी 13 ते 17 ऑक्टोबर मेरेन जावपी CPR जागृताय सप्तकांत माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक विद्यार्थ्यांनी वांटेकार जावचें अशें आवाहन राज्य शिक्षण संचालनालयान केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.